यादनिकाक येवकार दिवंक आमी सगळीं उबी रावन गायन करुया. 822 पेज 11. परमेश्वर राजवट चलयता, ताचेर सगळे मोगाचे. परमेश्वर राजवट चलयता, ताचेर सगळे मोगाचे. पुरसोलान उजवाड सर्गीचो, आमचो देव आमचेर फांकयता. सोमेस्तांक लागीं आपयता, आपणाचे भोंवती जमयता. पुरसोलान उजवाड सर्गीचो, आमचो देव आमचेर फांकयता. सोमेस्तांक लागीं आपयता, आपणाचे भोंवती जमयता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पूर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. इश्टानो, आयज जो आमकां शुभ दीस, दोर दीस देवान दिल्लें एक आमकां व्हड देणें. आनी आयज आमी ह्या दिसा हांगासर ह्या सकाळच्या आदेसाक देवा लागीं हो वेळ सारूंक आयिल्लीं आसात. ताची भोजवण करून ताका दिनवासूं. कितें भाशेन आमच्या जिवितांत बागेवन हातून उदेशी व्हड उपकार ताणें दिल्यात म्हणून देवाक दिनवासतना तोच विस्वास धरून, भावार्थ धरून आमी आयल्यान आमच्यो गरजो घेवन. कित्याक आमी जाणात हो मोगाळ देव, बरो देव आपल्या बागेवन आंतोनी उदेशी आमकां कितें जाय तें दितलो म्हणून. आनी हे भावार्थाचे समोरमणेन आमी वांटो घेतना कितें भाशेन आमी आमकांच पयले सुवातेर तयार करूंक गरज. जायते फावटी असोक्त जावन वायट धरलां आनी देवा कडसून आमी पयस गेल्लीं आसात. ह्या वेळार देवाचें बोगसुणें कालतिकायेन आमी मागुया. सांगाता म्हणुया, हांव पाती सोर पदवीदार देवाक आनी तुमकां बाबा म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव अपराध. ह्या पासत वागीवन सदांच सांगपाक सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सोर पदवीदार देव आमची काकलूट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासनाच्या जिविताक पावूं. ह्या वेळार आमची देसवान देवा मुखार आमी घालुया. एमी सार्गाच्या मनान ब्रायन डिसुजा पासत भेटयतना ताचे पासत आमी मागुया. तेच भाशेन आयज पवित्र सभा बागयोन जुआंव बोस्कोचो उगडास करता. हो बागयोंत, ह्या बागयोंतान सलेजन संस्था स्थापली आनी ताचें मुख्य काम म्हणल्यार तरणाट्यांचें व्हडतेंपण ओळखून तांकां तांची आकारणी करून तांकां जेजू सरशी हाडून. आयज ह्या बागयोंताचो उगडास करतना, ताची परब समोर उमतना दर एका आमच्या तरणाट्याचेर देवान आपलो आशिर्वाद घालूंक मागुया. आनी तेच भाशेन आमच्यो गरजो ज्यो आमी घेवन आयल्या जावं ती कोण आपणाक बरी भलायकी सोदता, जावं भुरग्याच्या देण्याक आशेता, कोण प्रश्नाक सांपडला, नोकरी सोदता, जिविताचो सांगाती सोदताय. ह्यो सगल्यो आमच्यो गरजो ह्याच बागेवन तांच्या हातान घालून देवाक आमी उबारुया. प्रार्थुया. सर्वेस्परा तूं सोर माय मोगाची आनी संतोसाची जोर बागेवन जुआंव बॉस्को तरणाट्यांचो बापूय आनी शिकोवणार जावं तुवें विचलोय आनी ताची काळीज ताचें काळीज तुज्या आनी पेल्याच्या मोगान पेटोयलें. ताचे वरी आमचीं काळजां मोगान पेटोय. तुका सोडून गेल्ल्या आमच्या भाव भयणी तुजेशी परतून हाडून आनी तुजी सेवा करून आमकां कृपा दी. आमच्या जुम्याच्या पुता जेजू क्रिस्ता हावो वरवीं तो करो देव पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेतान राजवट चलयता सासनाच्या सासना. आमेन. हेब्रवांक बरयलेले चिटी वेलें वाचप. बाबा भयणीनू, आमचे भोंवतणी इतल्या मनशाची गोवाय पळोवन आमकां जोड कोत्ता तें सगट पयस करुया वो करून पातप, कित्याक तें आमकां सोंपेपणी चिटकता. आमी धांवूंक सुरू केलां, किरायेन धांवत रावुया. जेजूचेर आमच्या बावाट्याचे फुडाऱ्यांक आनी सोंपेपणाचेर आमचे दोळ्यान झुजूंक पडूंक ना. देवाचें उतर हें. आयकल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब सर्वेस्पराक सोदतात ती ताका वाकाणटली. सगळीं म्हणुया, सर्वेस्पराक सोदतात ती ताका वाकाणटली. ताची भक्ती कोत्तल्या मुखार म्हज्यो आंगवणो पालतलो. गरिबांक दादोशी जावचो खावंक जेवंक मेळटलें. सर्वेस्पराक सोदतात ती ताका वाकाणटली. तांची काळजां शांतीन जिवंक सदांकाल. जबाब सर्वेस्पराक सोदतात ती ताका वाकाणटली. सगळी प्रितूम शेकान शेक सर्वेस्पराचो उगडास करून ताचे शीन परतून येतली. सगळीं राष्ट्रां मेळून ताका पांयां पडटलीं. ताका पांये पडटले संवसारांतले सगळे व्हड व्हड मनीस मातयेक पावतली. ती सोमेस तांचे मुखार मान बागयतली. साबाब सर्वेस्पराक सोदतात ती ताका वाकाणटली. आनी म्हजो आत्मो ताचे खातीर जियेतलो. म्हजी भुरगीं बावलां ताची चाकरी कोत्तली. फुडल्या पिंडकांक सर्वेस्पराची खबर परगटतली. अजून जल्माक येवंक नासलोले पोरचेक ताचें बरेंपण कोशी गाजयतली. हें सगळें केलां सर्वेस्परान. साबाब सर्वेस्पराक सोदतात ती ताका वाकाणटली. शिवटमानाक आमची कालचा मनां तयार करूंक उबी रावया. Soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy Sorvespora. ताणें आमचो पिडा रोग काडलो आनी आमच्यो बोलको आपणाचेर घेतल्यो. Soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy Sorvespora. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचेय सोवे आसूं. मार्कू पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शिव वर्तमान. महिमा तुका आसूं. जेजू परतून होड्यार चडून दर्याचे पेले तोडी वेतूच लोकांची व्हड उरपोंज तांचे सोरशीं एकटवली आनी तो दर्याचे धोडयेर आसलो. तेन्ना जायरूस म्हणलोलो देवस्थानाच्या अधिकाऱ्यांतलो एकलो आयलो आनी ताका पळोवन ताच्या पांयां पडलो आनी ताचे कडेन एक व्हड उपकार असो मागूंक लागलो, म्हजी धूव मरणाचे तोणीर पावल्या, ये आनी तिचेर तुजो हात दवर, तिका बरी कर, तिका वाचूं दी. आनी तो ताचे बरोबर गेलो. पुस्कोळ लोक ताचे फाटल्यान गेलो आनी ताका चेंचतालो. 12 वर्सां रोग पाट जाल्ली तूं एक बायल आसली. साबार वैजांच्या हातान जायतें दूख भोगुनूय आनी सगळो आपलो दुडू खर्चुनूय तिका कांयच गूण पडूंक नासलेलो, पूण ती अदीक पास्ट जाली. जेजूची खबर आयकून ती लोकां मदल्यान ताचे फाटल्यान गेली आनी ताच्या आंगोस्त्रांक तिणें हात लायलो. ताच्या आंगोस्त्रांकूच हात लायन जाल्यार हांव बरी जातली अशी ती आपणा भितर चिंताली आनी रोखडीच तिच्या रोगताची जोर सुकली आनी आपूण पिडेंतली बरी जाली म्हूण तिच्या जिवाक भोगलें. पूण आपणा भितरलो एक गूण भायर गेलो म्हूण आपशींच ओळखून जेजून लोकां वाटेन ओडून विचारलें, म्हज्या आंगोस्त्राक कोणें हात लायलो? आनी ताच्या शिसांनी म्हणलें, लोक तुका चेंचता म्हूण तूं तर पळयताय आनी तरूय म्हाका कोणें हात लायलो अशें म्हणटाय. पूण कोणें हें काम केलें तें पळोवंक तो भोंवती नदर मारून रावलो. तेन्ना आपणाक घडलां तें ओळखून ती बायल भिवन आनी कांपून लागीं आयली आनी ताचे मुखार सरपोटली आनी सगळें खरें तें तिणें ताका सांगलें. ताणें म्हणलें, धुवे, तुज्या भावार्थान तुका बरी केली, शांतीन वच आनी तुजे पिडेंतली मेकळी जा. तो उलयता थंयच आसतना देवस्थानाच्या अधिकाऱ्यागेर तावन धाडलेलो मनीस पावले आनी तांणी म्हणलें, तुजी धूव भायर पडली, गुरुजीक आनी त्रास कित्याक दिताय? पूण जेजून तांणी म्हणलोलें तें आयकून अधिकाऱ्याक सांगलें, तूं भियेनाका, भावार्थ मात दवर. आनी ताणें पेद्रू, जाकोब आनी ताचो भाव जुआंव हाचे भायर कोणाकूच आपणा फाटल्यान येवंक दिलें ना. अधिकाऱ्याच्या घरांत पावतूच जेजून गोडबोड जाला तो देखलो आनी लोक व्हडल्यान रडटालो आनी विलापतालो तो ताणें पळयलो. भितर वचून ताणें तांकां म्हणलें, तुमी कित्याक म्हूण गलबलतात आनी रडटात? चेडूं मरूंक ना, तें न्हिदलां. आनी लोक ताका हांसूंक लागलो. पूण तांकां सगल्यांक भायर घालून चेडवाच्या बापायक आनी आवयक आनी आपल्या सांगात्यांक घेवन चेडूं आसलें थंय तो भितर गेलो आनी चेडवाच्या हाताक धरून ताणें म्हणलें, थाली थाकून म्हणगे चेडवा तुका सांगता उठ. आनी रोखडेंच चेडूं उठून भोंवूंक लागलें. ताका 12 वर्सां आसलीं आनी लोक अजाप जावन बारीक तोटाकलो आनी कोणाकूच हें गमना जावन ताणें जोडजोडीत फर्मायलें आनी चेडवाक कितेंय खावंक दियात म्हूण सांगलें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाखाणी तुका क्रिस्त. इश्टानो, इतालियाच्या देशांत 1815 वर्सां जॉन बॉस्को जल्मलो, जाचे आयज आमी परब समरमतात. दुर्बळ शेतकामत्याच्या कुटुंबान तो जल्मलो. 2 वर्सां आसतना ताचो बापूय मेलो. आवय मागरेटाक जायते त्रास पडले आपल्या तिगां पुताक वाडोवंक. जॉन बॉस्को ल्हानूच आसतना जरी तो दुर्बळकायेन जियेलो, त्रास कश्ट पडले, दर दिसा कितें तरी खावंक जाय म्हणून, पूण सदांच खुशाल तो भुरगो आसलो. देवान जायत्या गुणांनी ताका बोल्लोलो आनी ह्याच पासत ताका खुशालकाय भोगताली. आपली भितर खुशालकाय आसा ती दुसऱ्यांक दिवंक, खेरीत भाशेन भुरग्यांक देवान जे ताका गूण दिल्ले जागलिंग करपाचे, जावं ते दोरयेचेर चलपाचें, एके कडेन तांव दुसरे कडेन दोरी बांदतालो ताचेर वयर तो चलतालो आनी भुरग्यांक तो मनोरंजन करतालो. पूण सदांच मनांत एक धरून जितलेय पावटी हांव भुरग्यांक मनोरंजन करता, सुरवातेक तशें शेवटाक मागणें तो करतालो. भुरग्यांक देवाचो मोग तो दाखयतालो आनी हाका लागून ल्हानूच आसतना ती ताका आवड भितर सरली. पाद्री जावपाची. पूण कितें करतलो, सदांच बऱ्या फाटीं रावतालो. दुर्बोळ, गोरीब, पयशे ना, वयल्यान शिकोवपूय ना, कशें कसो म्हूण सेमिनारीन वेतलो. पूण ताच्या पाद विगारान ही ताचे देवीक आपोवणें पडयलें आनी ताका बरोवंक आनी वाचूंक शिकयलें. माय बऱ्या हांगा थंयसर भोंवन मागरेटान पयशे तूं भोव थोडे केले. जॉन बॉस्कोय बी ल्हानूच आसतना वावर करूंक लागलो, पयशे जोडले कित्याक, शिकोवंक. आनी उदार शेजाऱ्यांनी कितें तरी दिलें, ताका शिकयलो आनी तो सेमिनारीन गेलो. सेमिनारीन गेलो तेन्ना ही ताची भितरली आवड जी आसली, कुशाल भुरगो तो, गुणांनी बोल्लोलो, ही ताची आवड भुरग्यां तांय भुरग्यांक खुशाल करूंक, भुरग्यांक देवाचो मोग दिवंक, ती तशीच उरली. सेमिनारिस्तूय कसो तो भुरग्यां सरी वेतालो, जे कोण रस्त्यार रावताले, एके भाशेन वायट जिवीत जियेताले. सेमिनारिस्ट कसो थंयसर तो वेतालो आनी कशे भाशेन तो जिकोन घेतालो, ते थंयसर हेडटा थंयसर तांचे सांगाता रावप, काणयो तांकां सांगप, असली ट्रिक्स करून तांकां खुशाल करून तांकां तो दोतोन शिकयतालो. आनी जेन्ना पाद्री तो जालो, 26 वर्सांचो आसलो तेन्ना ताका ताचें खरें आपोवणें कितें तें मेळ्ळें. पाद्री कसो हांव कितें करतलो तो. जेन्ना इंडस्ट्रियल रेवोल्युशन वाडलें इतालियाक, जायती दुर्बळकाय भितर सरली आनी ह्या पासत आर्थीक परिस्थिती तशीच नैतीक परिस्थिती सारकी बिगडली. लोक गरीब, तो आनी खंय चिंतलो बरें आनी कितें वायट तें. जेन्ना एक दीस पाद्री कसो तो प्रेजांवांत गेल्लो तेन्ना ताणें पळयलें थंयसर जायते तरणाटे प्रेजांवांत आसात. हें ताका बरें डिस्टर्ब करूंक लागलें, कित्याक हो भुरगो, हो पाद्री सेमिनारिस्ट ल्हान आसतना भुरग्यां सांगाता वेळ सारपी आनी ताका थंयसर हे तरणाटे प्रेजांवांत आसा तें पळोवन ताचें मन डिस्टर्ब जालें. आनी ताणें त्या दिसा येवजिलें, हांव ह्या तरणाट्यां पासत कितें तरी करतलो. गेलो तो. जेन्ना ताणें सोदून काडलें कोण भुरगे आर्थीक परिस्थितीक दुर्बळकायेक लागून रस्त्यांचेर रावतात, आदिवपणां करतात, मस्तीपणां करतात, तांकां तो एकठावंक लागलो. हें ना जालें, पूण तरी आसतना देवान ताका दिल्ले गूण तो वापरून तांची मनां तो बुलयतालो आनी देवाचो मोग तांकां दितालो. पूण तांची आकारणी करतलो जाल्यार एक गरज जाय. सगल्यां लागीं भीक मागूंक लागलो, आमकां मातशें एक कूड दी, कूड दी. पूण कोण दिनासलो, कित्याक हे भुरगे मस्ते आनी ती भितालीं ह्या भुरग्यांक आमच्या कुडान दवरूंक. त्या पासत ताका कोणूच दिनासलो. गांवांत एक बेश्टें मोडलोलें थंयसर एक कूड आसलें, थंय तांणी तांणी पयली ऑरेटरी सुरू केली, ज्या असल्या आदिव भुरग्यांक, मस्ती भुरग्यांक तो थंयसर रावंक दितालो, तांची आकारणी करतालो, तांकां देवाच्या मोगान वाडयतालो. आनी ती ऑरेटरीक ताणें फ्रेंच दे सेल्स ह्या भागीवंताचें नांव घातलें. आनी उपरांत पाप साहेबा लागीं नेम कायदे दिवन ताणें सलेजन संस्था स्थापूंक परवानगी मागली. आनी आयज ही संस्था जायतो वावर करता खेरीत भाशेन तरणाट्यां थंय. आयज ह्या भागीवंताची आमी परब करतना आयचो दीस तो ताचो मेल्लो तो कितें आमकां सांगता काय एक वस्त, ह्या भागीवंतान तरणाट्याचें व्हडतेंपण ओडकून घेतलें. आनी कित्याक तो करूंक पावलो, कित्याक जाचो पाटलाव तो करतालो जेजू क्रिस्त तोवूय तरणाट्यांचें मोल आनी व्हडतेंपण ताणें ओळखूंक आमकां शिकयलें. जेजू जरी तर आमी पळयल्यार जेजूचें जिवीत, जेजूय तरणाटेच कसो मेलो. तरणाटे आमी म्हणटात जे कोण आंकवार 15 ते 30 वर्साचे, जेजून आपलें मुणयारपण तरणाटो कसो सुरू केलो, तरणाटो कसो हें देवान दिल्लें ताका मिसांव ह्या संवसारान देवाचें राज स्थापूंक, ह्या संवसाराक सोडवण दिवंक तरणाटी कसो ताणें केलें. आनी ह्याच पासत ताका तरणाट्यां थंय जायतो मोग आसलो. आयज आमी पळयता शुभ वर्तमानान जरी तर आमकां थंयसर 2 मिलाग्रो दिसती पडटात नवला. एक तो करता जंयसर तरणाट्याक तो जिवीत दिता, मेल्लें तें ताका जिवंत करता. कित्याक ओय ताच्या बापायचो जावं जायरुसाचो भावार्थ पळोवन, पूण ताका चड त्या तरणाट्याचे चुरचुरे दिसले, मेला ताची हे धुवेचे, जायरुसाचे धुवेचे. आनी ह्याच पासत मोगान तो ताका जिवंत करता. जरी तर आमी पळयत पवित्र पुस्तकान जायते आमकां तरणाटे आमकां मोदेल जाल्ले दिसती पडटा. देवान तरणाट्यांक विचून काडले आपलें मिसांव फुडें व्हरून. आनी हें चोडकून पवित्र सभा जरी तर देवान तरणाट्यांक विचून काडले आपलें मिसांव संवसाराक शिपडावन, जाल्यार पवित्र सभाय बी ह्या तरणाट्यांचें व्हडतेंपण ओडकून घेता आनी ताकाच लागून काळा काळा ह्या तरणाट्यांची आकारणी करून तांचें व्हडतेंपण ओडकून घेवंक ती जायते प्रयत्न करता. पवित्र सभेची दौलत म्हणटा ती येदी व्हडली इमारत न्ही, ही दुर्गां न्ही, ह्या आल्ताराचेर आसता ती व्हडली भांगार शिंगार हें न्ही पवित्र सभेची. आमी तें देखून सांबाळून काळा काळा ताची दुरुस्ती करतात, रेनोवेशन करतात, रेस्टोरेशन करतात, सांबाळटात बरे भाशेन, कित्याक फुडाराक बरें उडोवंक जाय म्हणून. पूण सारकी पवित्र सभेची दौलत म्हणटात ती तरणाटी आनी ह्याच पासत फुडाराक तांचोय सांबाळ करून पवित्र सभा जायते मन आनी काळीज घालता. 2018 वर्सां पाप साहेब फ्रांसिसान तरणाट्यांचें व्हडतेंपण ओडकून एक सिनट केलो. आधुनीक काळार तरणाट्यांक जें कितें तांच्या जिवितान कोस त्रास पडटात, जें कितें तांकां देवा कडसून पयस वता ताचेर नियाळ केलो आनी ह्याच सिनडाचो पोस्ट सिनडल एक्झॉर्टेशन एक दाखलो ताणें भायर काडलो, क्रिस्तूस विवीत तरणाट्यांचें मिसांव कितें तें ओडकून घेवन. दर 3-3 वर्सांनी पवित्र सभा वर्ल्ड यूथ डे करता, कित्याक ह्याच तरणाट्यांक तांचें व्हडतेंपण ओडकून तांकां देवान दिल्लें आपोवणें जेजू क्रिस्तान थंय ओडून घेता. जरी तरी आख्खे पवित्र सभेन जाता जाल्यार दर प्रांतांतूय जाता आनी दर फिरगोजेन जाता, जंयसर आमकां तरणाट्याचे जोमे आसात. कित्याक ते बेश्टी मौज करूंक ना, पूण ह्याच भुरग्यांक जेजूचेर नदर मारून चलूंक हें आमकां आयज पयलें वाचप सांगता. हेब्रेवांक बरयल्लो बरयणार तो कश्टोतल्या क्रिस्तांवांक सांगता जेजूचेर नदर मारून मुखार वचात, तुमचो भावार जरी तर गोड धरूंक जाय. आनी हेंच म्हण पवित्र सभेचें दर एका तरणाट्याक ती आकारून हाडटा पवित्र सभा जेजूचेर नदर मारून मुखार वचूंक. कित्याक तरणाटी वाडटना जायतें तांच्या दोळ्यां सामकारा येता, जायती नदर हे ते वाटेन वेतात आनी तांकां जेजू क्रिस्ता देवा सोरशी वेचे सुवातेर दुसरेच कडेन व्हरतात. तेन्ना पवित्र सभा काळीज मन घालून ह्या तरणाट्यांक जेजू क्रिस्ताचेरूच नदर घालून चलूंक हुस्कायता आनी उलो मारता. पूण कितें जाता काय, जायते फावटी आडकोडी येतात. आयज काल आमी पळयतात तरणाट्यांचेर भोव थोडो म्हत्व आमी तांकां दितात, जावं तांकां सायडलायन करतात, जावं तांचें व्हडतेंपण आमी ओळखून घेनात. आनी ह्या पासत आयज काल तरणाटीं सांडल्यात. जेजून आयज 2 मिलाग्रो केल्यो, एक ती गोरपाट जाल्ली ओस्तोरी पिडयेंत कश्टोताली, जेजून तिका बरी केली भावार्थाक लागून. आनी हेंच की गरजेचें, दर एका तरणाट्याक न्हयच ताचें शिकोवप गरजेचें, ताका बरें जेवण गरजेचें, न्हेसप खावंक, कित्याक ताच्या आकारणी बरी जावंक जाय म्हणून, पूण भावार्थूय गरजेचो. जरी तर एक तरणाटो फुडाराक बरो मनीस जातलो, आं बरें शिकोवप, बरी नोकरी, बरें जेवण, बरें घर, बरें न्हेसप इतलेंच गरजेचें न्हय, पूण भावार्थूय गरजेचो. आनी त्याच मनान दर एक फिरगोजेन तरणाट्यांक आकारून हाडूंक तरणाट्यांचो जमो आसता, फिरगोजेचो, फिरगोजेच्या तरणाट्यांचो जमो. आनी ही तरणाटीं कोण, आं पातकुराक गोट आसा तींच, पादिगराक गोट आसा तींच, आपुरबायाची तींच ना, ती सगळीं ज्या जांणी क्रिज्म घेतला तांकां. पूण कितें जाता, भोव थोडीं येतात, भोव थोडीं कारणांय आसात जंयसर धाडिनात ती. एक कारण म्हणटा तें, ना आमी तरणाट्यांक धाडिनात इगोर्जे लागीं, कित्याक ती मोगान पडटलीं, दिसता ते भाशेन सगळीं सोयरिकेन काजार जातात आनी इगोर्जेंत येतात तींच तरणाटीं मोगान काजार जातात. ही आड मोनां आसतात जंयसर भुरग्यांक खेरीत भाशेन तरणाट्यांक भावार्थान वाडोवंक आडकोड दिता. ओय फिरगोजेच्या तरणाट्यांच्या जम्यांत सगळीं एक सारकीं आसची नात, थोडीं बरीं हुशार आसतलीं, थोडीं तितलीं आसची नात, थोडीं दुर्बळ आसतलीं, थोडीं आस्तीक आसतलीं, थोडीं गुणांनी बोल्लोलीं आसतलीं, भोव थोडी गुणांनी. पूण सगल्या तरणाट्यांनी सांगाता एकामेका सांगाता, जो कोण पडटा ताका वयर काडूंक, चुकता ताका मार्गदर्शन दिवन मुखार वचूंक जाय. कित्याक एकूच हेतू म्हणटा तो जुआन बॉस्को भाशेन तरणाट्यांक जेजूचो मोग दिवं. पूण आडकूड जायत्यो, आनी एके फावटी आडकूड आवय बापूय हाडटा. जरी तर आमंत्रण दिलें भुरग्याक तरणाट्यांच्या जम्यांत हाडून, ना तें काम करता, कसलें काम काय, इतलें बिजी. इगोर्जेन फिरगोर्जेन जायतीं तरणाटीं आसा जावं वावर करता, तरीय आसतना पवित्र सभेचोय वावर ती करूंक मुखार येता. पूण ही तरणाटी जांची आवय बापूय म्हणटा, आवय आमची भुरगीं सारकी तो काम करतात पावोच ना, कसलें काम काय तें, मुयो मेजपाचें ओ रेंव मेजपाचें काय इतलें काम व्हडलें, ओ आमची भुरगीं शिकतात कसले दोतोर जाताय काय इतलें शिकोन, आनी दुसरीं भुरगीं सारकीं शिकोन आसतना लाचार जातात काय जी कोणें फिरगोजेन वावर करतात ती. आयज हें गरजेचें. आयज काल क्रिज्म घेतलीं भुरगीं जायतीं, पूण पवित्र फिरगोजेच्या तरणाट्याच्या जम्यांत भोव थोडीं. आनी खंय वेतात काय तीं दुसरे कडेन. मागीर उपरांत येतात आवय बापूय प्रश्न, फादर आमच्या तरणाट्या पासत माग सारकें गेलां, सारकें हातांतलें गेलां, मागीर रडटात. कित्याक फिरगोजेच्या तरणाट्याच्या जम्यांत आमी स्टिरियो टायप्स अटॅच केल्ले आसात, वेगळेच नदरेन पळयतात, सकल पळयतात. आनी कोण पळयतात? आमचींच लोक. कित्याक आमचींच पळयतात. हें गरजेचें. आयज तरणाट्यांची आकारणी जातली जाल्यार दर एकल्याची जबाबदारी. आनी दुसरे सुवातेर जेजून त्या तरणाट्याक पेकोवणी दिली, ताका जिवीत दिलें. आयज काल हांव तरणाट्याक कितें दिता काय? जिवीत दिता ओ मरण दिता काय? तरणाटी गरजेची. आनी हाकाच लागून जरी तर आमी नदर घाल्यार हे टॅररिस्ट बी आसात ते हे व्हडले टॅररिस्ट जातले जाल्यार तांकां तरणाटी ल्हानूच आसतना तांचे मायंड इनफिल्ट्रेट करतात. कित्याक तांकां जाता तितली तांची मायंड जरी तर आड शिकोवन दिवंक वाडयलें हे भुरगे तसले जातले. हे व्हडले तो टॅररिस्ट बी आसात ते केन्ना तांची सुरवात जाता आकारणी तरणाटी आसतना. कित्याक तरणाटे आसतना तांची मनां जरी तर मुदार केली मुखार मागीर जालें. हाकाच लागून आमी पळयता ह्या दिसांनी कितें घडलां तें देखून व्हडल्या एज्युकेशनल इन्स्टिट्यूटान सगळें शांती बिगोडपाचें कोण आसलें काय? तरणाटी. कित्याक कोणें तरी ह्या तरणाट्याच्या मनान कोचोप घातला, कोयर घातला, मेडो घातला, वेस्ट घातला. आनी ह्या पासत ज्या तरणाट्यांक वायट आकारणी दिवन वाडयला ती वायट दितात. आयज जेजून ह्या तरणाट्याक जायरुसाचे दुवेक जिवीत दिलें. हांव कितें दिता काय? जिवीत ओ मरण. जायते फावटी आमी आयकुल्लीं पळयतात व्हडले वाडलोलीं आसात ती तरणाट्यांक ड्रग्स दितात म्हणून. कित्याक आपणाची कामां करूंक जाय म्हणून. सोरो दितात कित्याक आपणाची कामां करूंक जाय म्हणून. आनी कोण करता काय ते? हे तरणाटे खुशाल जातात आपणाक मेळटा म्हणून, ही 2 मिनटांची खुशालकाय दिता म्हणून. पूण हे जे कोण दिता ते तांचो हेतू, ताचो एजेंडा दुसरो, ह्या तरणाट्यांक वापर करूंक वायटाक. पूण हांव असलें दिता तेन्ना हांव मरण दिता. आवय बापूय कशी हांव तरणाट्यांक कितें दिता? मिसाक येवंक तांकां बाबार दिता काय? जिवीत दिता काय तांकां? कितलीं आमची तरणाटीं भायर रावतात, आवय बापूय जाणात, प्रश्न घालतात काय? बाबा बाये मीस आयकोलें तुवें? हांव आयकोलें म्हणटा वांटो न्ही, भायर रावन बेश्टी मिसाक वेता म्हूण आनी दुसरे कडेन वचूं. ओ तांकां हांव बरें दिता, सगळे संवसारांतल्यो सगळ्यो वस्तू दितलो, पूण देवाचो मोग दिवंक हांव खंय तरी चुकता. कित्याक देवाचो मोग गरजेचो न्ही. जॉन बॉस्कोन पळयलें पवित्र सभेची दौलत म्हणटात ती तरणाटी. आनी ह्याच पासत आपलें जिवीत तो कोर्सून मेलो तरणाट्यां पासत. हांव म्हज्या तरणाट्यांक कितें करता काय? हें गरजेचें. तरणाटी आमची दौलत, तांकां बेश्टीच सायडीन घालपाचें न्हय, तांकां जिवीत दिवया मरण. आनी हीच कृपा ओ जेजू क्रिस्त जो तरणाट्याचो इतलो मोग करी तो ह्या अवताराचेर येतलो, ताचे लागीं आमकां दर एकल्याक मागूया. सगळीं उबी रावया. ह्या वेळार आमची मागणी देवा मुखार आमी घालुया. आमच्या पाप साहेबान, भीष्म साहेबांनी आनी याज्ञिकांनी कालतिकायेचीं पावलां मारून जेजू बोऱ्या गोवल्याचो अनुभव बावाडत्यांक दिवंक बापाची कृपा तांकां मागुया. आयकून घे, आमचें मागणें आयकून घे. आमा सोमेस्तांनी पवित्र सोबेची शिकोवन आमकां नवी दिशा दिता तेन्ना आमी ती समजून घेवंक, ती वेव्हारान घालूंक आनी ती दुसऱ्यांकूय कळोवंक बापा लागीं मागुया. बापा आमचें मागणें आयकून घे, बापा आमचें मागणें आयकून घे. आयच्या दिसा ह्या मिसा बलिदानान भोगतीन वांटो घेतल्या आमा सोमेस्तांक, तशेंच आयचें इत्तेसांव भेटयतल्या ब्रायन डिसोजा हाका भाग्योंत आंतोनीचे विनवणेन सुबा आशिर्वाद फावो जावंक बापा लागीं मागुया. बापा आमचें मागणें आयकून घे, बापा आमचें मागणें आयकून घे. दयाळ बापा, खालतीपणी आमी तुजे मुखार आमची मागणी दवरलेली आसात, ती दोयेन आयकून घे म्हूण मागता क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. दाना तयारेच्या वेळार आमी गायन घेवया C30 page 41. रुपे पगार मागिना, आको संवसार तुजो सायबा, आमची काळजा तुका जाय, कशी वोपून दिता तुका, आमची काळजा उबारता तुज्या मोगाक आवडटा, आमची काळजा उबारता तुज्या मोगाक आवडटा. म्हज्या बाबा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सूर पुदविदार देवपाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सुबेच्या दवाक सरूसभर मानून घेवं. प्रितीच्या बापा, बाकीवंत जॉन बॉस्को तुजी आनी तुजे पवित्र सोबेची विस्वाशीपणान सेवा केली. तुज्या भोक्ताच्या उगडासाक तो येवन समर्पून तुजें तोरपण आमी ओळखून घेता आनी तुजे मुखार सोरपोटून तुका उलो मारता. आमच्या गोवड्या खाल तुज्या मोगान जिवन सासनाची सोडवण जोडूंक आमकां फाव कर. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोफे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वय वशे आमी करूंक फावो. सर्वेस्पोरा पवित्र पापा, सूर पदवीदारा आनी सासनाच्या हा देवा, सूर काळी आनी सोरवताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फाहिंद्याचो. जॉन बॉस्को तुज्या भक्ताच्या मनाक ही परब समरंभ तुजे पवित्र सोबेक तूं फावो हो करताय. ताचें पुण्य म्हूण जिवीत आमकां धीर दिता, ताची शिकवण आमचें गिन्यान उजवाडायता, ताच्या मागण्याचो धर्म आमकां तूं सांबाळटाय. देखून देवदूत आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती ही गायता. Povit, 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 dolbaranzo, dolbaranzo, sorvis portu. Sorgani sonsar polja tuja, vojbovan, un sorgi, tuka soizu, sorves poraci navi. Yeta बापा खरोच तूं पवित्र, तूंच सगल्या पवित्रपणाची जोर, तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगो. जी कोण दिमी घालिना तांणी बसूं येता, कित्याक फाटल्यान आसा ताका आडखूड जाता. मागता तुमच्यान बसूं येता, कोण दिमी घालिना ती, कित्याक दुसऱ्यांक आडखूड जातली. मातशा सगळीं जी कोण मदेंच उबीं आसात तांणी बसचें. आपलेच कुशीन खोस्ट मरोन सुसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दीन वासून तो म्हणलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तीच पुरी जेवण जातूच ताणें खाल्स घेतली, तुका नव्यान दीन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेया, ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें रोगो, पातकांचें बोगसणें मेळचें तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासा कुरात. सगळीं उबी रावया. भावार्थाचो गूट पोरगोटुया, तुज्या कुर्सांनी पुनर्जीवन पूर्ण वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या. संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची खास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दीन वाचता. आनी जेजूची कुडान रोगो शोधले आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे प्रितुमेचेर विस्तारलेचे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसिस्क आमच्या भाग्यान बापा, फिलीप नेरे आमच्या गवळी बापा आनी सगळे ह्या निकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवस धरून मेल्यान ते आमचे भाव भयणीची काकळूट कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सुमेस्तांचे पोरजोडीत मुखामोड पळोवंक फावो कर. आमा सुमेस्तांचे हांगासर एकठांय जाल्ले आसात, आपलो वाडदीस काजाराचो दीस समरोपतात. कोण पिडींत आसात, कोण नोकरी सोदतात, जिविताच्या प्रश्नांक सांपडलीं आसात, भुरग्याच्या देण्याक आशेतात, जिविताचो सांगाती सोदतात. सगल्यांची दया कर, खेरीत भाशेन तरणाट्यांची. आंकवार मारी देवाची मायेत सांगाती बागेवन दवरता, बागेवन जॉन बॉस्को आनी सोर काणी तुका मानवल्यान ते सगल्या भक्तां बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो. तांणी सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर, जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू थांय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवीदार बापा सरवंदोन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमच्या सरवंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन हात जोडून दीत धरून म्हणुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तायणेन पडू दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां न्ही. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार, दया करून ह्या जिवितांत सोंसकें आमकां. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो वाशन वत्रेकता. तर आमकां जिवदार काकलुटेन सोर पातकांले सुटय आनी सोर आकांतांतली वाठाय. कित्याक राजसोडकी पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासणाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण जे पवित्र सभेच्या वाठाचे दिश्ट घाल आनी कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय राजवट चलयताय सासनाच्या सासना. आमेन. सुम्या शांती सुनाखाल तुमचेय सगळें आसूं, तुमचेय सगळें आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाचे शेले संवसाराचें पाप काडटेले आमची काकूत कर. देवाचे शेले संवसाराचें पाप काडटेले आमची काकूत कर. देवाची शेली संवसाराचें पाप काडटेली आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळीच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. Only those who are baptized in the Catholic Church and are in communion with the Catholic Church may come forward to receive Holy Communion. आमी क्रिस्ताची कूड शेव मेरेन सगळीं उबी रावतल्या उपरांत आमच्यान बसूं ओ दिमी घालून मागण्यान वेळ सारूं येता. जेजूक आमच्या काळजान शेवंक वेतना आमी गायन घेवया. D28 page 62. म्हज्या जेवणाक घेया बाबूण खोशी बोसा, म्हज्या कुडी रोगतान खोशी दादोसाया. म्हज्या जेवणाक घेया बाबूण खोशी बोसा, म्हज्या कुडी रोगतान खोशी दादोसाया. जेजू जेजू जिवीत तुजें जावं दी जिवीत आमचें. जेजू जेजू जिवीत तुजें जावं दी जिवीत आमचें. उंडो मोडून वांटा जिवन बरोवन वचा, तुमीच उंडो जाया दुसऱ्या जिवन बरात. उंडो मोडून वांटा जिवन बरोवन वचा, तुमीच उंडो जाया दुसऱ्या जिवन बरात. जेजू जेजू जिवीत तुजें जावं दी जिवीत आमचें. जेजू जेजू जिवीत तुजें जावं दी जिवीत आमचें. म्हजे कुडी वांगडा तुमचें किल्लांव दियात, म्हज्या रोगता वांगडा तुमचें पियोवंक दियात. म्हजे कुडी वांगडा तुमचें किल्लांव दियात, म्हज्या रोगता वांगडा तुमचें पियोवंक दियात. जेजू जेजू जिवीत तुजें जावं दी जिवीत आमचें. जेजू जेजू जिवीत तुजें जावं दी जिवीत आमचें. तुमचे भोंवती जायती वाड्यार गांवांत शारांत उपास तापास काडटात तांचो हुस्को करात. तुमचे भोंवती जायती वाड्यार गांवांत शारांत उपास तापास काडटात तांचो हुस्को करात. जेजू जेजू जिवीत तुजें जावं दी जिवीत आमचें. जेजू जेजू जिवीत तुजें जावं दी जिवीत आमचें. ओनीत भोगतात कितली पडून चेपल्यांत कितली, म्हजेंच काळीज धरून सोडूंक उखलूंक वचात. ओनीत भोगतात कितली पडून चेपल्यांत कितली, म्हजेंच काळीज धरून सोडून उखलूंक वचात. प्रार्थुया. सोर पदवीदार देवा, तुवें आमकां दिल्ल्या पवित्र जेवणान आमी दादोशी जाल्या. बागयोन जॉन बॉस्कोची देख आमच्या दोळ्या मुखार दवरून तुजी सेवा सदां भक्तीन करूंक आनी मोगान आनी सुडसुडायेन आमच्या भाव भयणीच्या गरजांक पावूंक आमकां कृपा दी म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. गेल्या मंगळारा दीस तुमचें धर्मदान जालां 40,50,000 40,05,220 रुपया. ह्या तुमच्या उदारपणाचेर देवान आपलो भरपूर आशिर्वाद घालचो. सर्वेस्पूर तुमची सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. सर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो. आमेन. वचून याद क्रिस्ता शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. भाग्यवंत आंतोनीची विणवणी मागूंक मागणी. भाग्यवंत आंतोन, तुज्या नांवान आनी तुजे विणवणी देवान केलोली विजमितां आयकून व्हडा बोरवाशान हांवूय तुजे फुडें येता आनी तुजी दयाळ नदर म्हजेर घाल म्हूण खालतेपणी मागता. नोमान तुका भाग्यवंत आंतोन, निर्मळकायच्या लिली फुलां, नोमान तुका जाणवायच्या सागोरा, नोमान तुका प्रिती मोगान पेटलोल्या शिव वर्तमानाच्या धर्मदुता. कोर म्हजें जिवीत नितळ निर्मूळ, बोर म्हजें मन जाणवाहीन, पेटोय म्हजें काळीज प्रिती मोगान आनी सरभोंवती म्हज्या कोरण्यांनी देवाचें उतर पुरगोटूंक म्हाका शिकय. हे देवाच्या इश्टा, हांव पातकी आनी गुन्यांवकारी म्हूण तुजे हुजीर ओळखून घेता आनी म्हजें गोदी बरीत काळीज तुका उक्तें करता आनी तुजे वेंगेंत आयलो तोच बाळोव जेजू तुजे विणवणेन म्हाका बोगसण येतलो आनी गरज त्या कुडी आत्म्याच्या देण्यांनी म्हाका भरतलो म्हूण आस बाळगिता आनी बोरवाशान रावता. भाग्यवंत आंतून, दुखेस्तांच्या बुजवंडारा तुजी दयाळ नदर म्हजेर घाल आनी म्हजें दोळडीरपण आनी उपद्रे, म्हजे हुस्के आनी कोंती, म्हजी भिरांत, म्हज्यो भिरांती आनी आकांत पळय. तुजे वेंगेंत आसल्या बाळका जेजूक म्हज्यो गरजो उक्त्यो कर आनी मेळोवन घे म्हाका हो उपकार आनी म्हज्या हुस्क्या कोतींतलोय म्हाका निवार. ह्या वेळार तुका जाय तें माग. उत्सुऱ्यांच्या बागेवन तातूंत तुका उलो मारतल्यांक तूं ना म्हणूनय, पूण हांगा सदांच पावंक तूं राजी आसाय. तर तुजे पदवीदार मजतीन एक कालतिकायेचें क्रिस्ती जिवीत जिवन मेळोवन घे म्हाका निर्मळाय आनी कोनवाडाय, थोंडाय आनी शांतिताय, ल्हानविकाय आनी सोंसणिकाय, गोठाय आनी जाणवाय. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांक राख आनी सांबाळ. तुजे विनोदीन जीव सारकेले बरे गंवडी ते जावंक निर्मी आनी तांच्या हातान घातल्या हिंडाक स्वताच्या आनी उजवाडाच्या मार्गार चलूंक तांचे खातीर तूं थांबनासतना विनोदी कर. आमेन. Sant'Antoni, उत्सुऱ्यांच्या भोक्ता, पुर्तुगालचो तूं अनवळटता, तुज्या ग्रंथा खेळटा भोक्ते दाखोवन दिले, जेन्ना दर्या देगेर प्रेकार केले, मासलीन वयर सरून ते आयकले, जेन्ना दर्या देगेर प्रेकार केले, मासलीन वयर सरून ते आयकले.